FRC सनदीचो बेकायदेशीररित्या मिसयूज केलो की ती सनद कॅन्सल करपाची तरतूद आसा। पूण एक्चुअल जो मिसयूज करता ताजेर कांयच कारवाय जायना। हो तुमी पळयता एक आनी दोन व्हिडिओ तुमी पळयता। एक व्हिडिओ जो आसा हो ओरिजिनल बाउंड्री जी आसा फेन्सिंग ही तुमकां बाउंड्री जी आसा दिस पडटली। तेंच झाड दोनी व्हिडिओ तेंच झाड आसा आनी 2 नंबराचो व्हिडिओ जो आसा तातूंत तुमी पळयतले की लीला सुर्या नायक हेणी ओरिजिनल बाउंड्री जी आसा ही काडून उडयल्या। कॉमन बॉर्डर जी आसली टोटली काडून उडयले कडेन आसा आनी इलिगली दुसऱ्याचो जागो जो आसा हो हांगसर हडप केले कडेन आसा। आतां हो तुमी व्हिडिओ पळया की घरा तेकोन ही बॉर्डर जी आसली बाउंड्री जी आसली ती बाउंड्री आयज त्या जाग्यार ना। हे इतली करून सुद्दां सरकारी अधिकारी जे आसा हे कांयच कारवाय करना आनी जी बाउंड्री जी आसा ही ओडून चेंज करून लीला सुर्या नायक हिका दादागिरी करून सुद्दां तिका आयज सनद मेळ्ळे कडेन आसा। आतां तुमी आनीक व्हिडिओ जो आसा हो पळयतलो हो जावन आसा 2016 ते 24 म्हणल्यार हे तुमी पळयता व्हिडिओ नंबर 1 हेजेर हे निवलकोणे जे काट्यांचे निवलकोणे जे आसता हेजे हांगसर फेन्सिंग आसली बॉर्डर जी आसली ही तुमी व्हिडिओ नंबर 1 हे व्हिडिओ पळोवपाक शकता। आतां सेम प्लेस सेम एरिया जो व्हिडिओ नंबर 2 जो आसा हे 2 व्हिडिओ तुमी पळया की सेम जागो आसा पूण त्या जाग्यार आतां एट प्रेजेंट लीला सुर्या नायक हेणी कॉमन बाउंड्रीचेर निवलकोण्याची फेन्सिंग आसलेलें हें सगळी काडून उडयलां। तुमी पळयात हें आतां फेन्सिंग व्हिडिओ नंबर 2 जो आसा प्लेस तुमी पळया सेम प्लेस आसा पूण त्या जाग्यार आयज कसलेंच फेन्सिंग ना आनी हें फेन्सिंग काडून लीला सुर्या नायक हेणी बाबुराव नायक हेजी प्रॉपर्टी जी आसा ही इलिगली एनक्रोचमेंट केले कडेन आसा। तुमी सारकें पळया व्हिडिओ नंबर 1 हितून जी फेन्सिंग जी आसा निवलकोणे जे आसा लायनीन वयर ते लायले कडेन आसा हें तुमकां दिस पडटा आनी ही बॉर्डर आसलेली पूण आयज ती टोटली सगळी बॉर्डर जी आसा ही काडून उडयल्या आनी हेणी दादागिरी करून हें सगळी कॉमन फेन्सिंग जे आसा बाउंड्रीचे वयले हें काडून सुद्दां तांकां झगडी करून सुद्दां तांकां सनद मेळ्ळे कडेन आसा आनी हें सनद कशें मेळ्ळें तें कांय कळना। आनी आतां तेणी बाबुराव नायक हेजी प्रॉपर्टी जी आसा ही लिगली एनक्रोच केल्या आनी जेन्ना कोणी सरकारी अधिकारी येता त्या टायमार लीला सुर्या नायक आनी तेजी फॅमिली झगडी करून तेंचे इन्स्पेक्शन नाजाल्यार सर्वे जो आसा हो बंद उडयतात। गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत तुमी ह्या प्रकरणाक सखोल चवकशी करपाचे आदेश दिवपाक जाय। ह्या संबंदीत तक्रार जी आसा ऑलरेडी कंप्लेन तुमच्या ऑफिसांत पावले कडेन आसा।